उक्तड्यार रांदप, दर्यादेगांचेर वाहन चलोवप, पर्यटन थळांचेर बेकायदो सामानाची विक्री करप, पर्यटन थळांचेर भीक मागप हाचे खातीर 5,000 ते 50,000 मेरेन दंड घालपाचो आदेश पर्यटन खात्यान जारी केला. गोंय पर्यटन थळ जतनाय आनी देखभाल कायद्या खाला हो आदेश जारी केला. अर्थीक दंड घालो ना जाल्यार भारतीय दंड संहितेच्या कलम 188 खाला ख्यास्त जावपाची तजवीज आसा. कळंगूट दर्यादेगांचेर लांबाणी कला कुसरीच्या वस्तूंची विक्री करतात हाचो पर्यटकांक त्रास जाता. बेकायदो गजालींक आळो घालपा सयत पर्यटन थळाची जतनाय करपा खातीर खर पावलां उबारपाचो निर्णय सरकारान घेतला. हे खातीर आर्थीक दंड घालपाचो आदेश पर्यटन खात्यान जारी केला.